काणकोण ही एक पुण्यभूमी, देवभूमी आणि हांगाचो जो आमचे दैवत आसा श्री मल्लिकार्जुन हे फार जागृत देवस्थान आणि सगळ्या आख्या गोंयांत हे एक मोठे फामाद देवस्थान. ह्या देवाची सासाय शक्ती जी पळय आसा ताची प्रचिती घेवपाक हांगा खूब भक्त येतात. आज सश्टीच्या दिसाक हांगा श्री मल्लिकार्जुनाच्या प्रांगणांत आमची शिगम्याची जात्रा जाता. आमच्या मल्लिकार्जुनाचो दैवताचो एक भाग अवतार पुरुष म्हणून आसा. ह्या अवतार पुरुषाची 6 तरंगां असतात. 3 मेळ, एक मेळाचे 2 तरंग अशी 3 मेळाची 6 तरंगां. ही तरंगां असतात. त्या तरंगां बरोबर आमचे भगत असतात, म्हाळशे असतात आणि इतर लवाजमां असतात. आणि ही तरंगां 2 म्हयन्यां पयलीं सगळ्या काणकोण भागांत आणि कर्नाटकांत ज्या जाग्यार आमचे कुळावी रावतात त्या लोकां कडेन वचून ही तरंगां भोंवून थंय सगळ्याक संचार करून त्या लोकांक आशिर्वाद दिन आयिल्ले आसात. आणि कर्नाटका साकून येवन परत काणकोण भागांत आमच्यो ज्या जाग्यार मुख्य गरवय आसात त्या गरवयांनी वचून थंय अवतार करून, अवतार म्हणजे देवाचो अवसर करून सगळ्या लोकांक ते कौल प्रसाद दितात. आणि ह्या कार्यक्रमाची शिगम्याच्या कार्यक्रमाची आज सांगता जाता. आज षष्टी दिसा, फाल्गून षष्टी दिसाक ह्या मंदिराच्या प्रांगणांत हांगा आज मोठो उत्सव जातलो. आणि त्या उत्सवाक आमी म्हणटात शिशारान्नी. शिशारान्नी हो एक गोंयांत खूब मोठो उमेदीचो आनी उत्सुकाचो उत्सव आसा. हांगा आयच्या शिशारान्नी दिसाक आमच्या 6 तरंगां हांगा हजर आसतलीं आनी हांगा अवतार जातलो. आनी ह्या अवतारा भितर मनशांक 3 मनशांक देवाच्या आमच्या गड्यां भितर 3 गड्यांक हांगा सकयल न्हिदयले वतले. तांच्या तकलेचेर जेवण चोरू, देवाचो चोरू अन्न शिजयलें वतलें, सकयल उजो केलो वतलो. आनी हो पळोवपा खातीर हांगा लोकांची भयंकर गर्दी आसा. आज किमान हांगा 15,000 लोक उपस्थित आसात. काणकोणचेच न्ही तर सगळ्या गोंयचे, कर्नाटकाचे आमचे भक्तगण हांगा आयिल्ले आसात. आनी हे भक्तगण हांगा येवन हो कार्यक्रम स्वताच्या दोळ्यांनी ह्याही देही ह्याही डोळा पळोवपाचो हो प्रयत्न करतले आनी देवाचे आशिर्वाद घेतले. ह्या कार्यक्रमाक आमचे देवालयाची समिती, आमच्या देवालयाचे जे वेगवेगळ्या स्तरावयले प्रतिनिधी आसात, कुटुंबाचे प्रतिनिधी, आमचे वांगडी, तशेंच आमचे वेळीप, आमचे ब्राह्मण आणि इतर सगळे सेवेकरी, तशेंच आमचे आनी मानेस्त असतात. हे मानेस्त ह्या सगळ्यांचे सहकार्य हांगा लागता आणि तांचे सहकार्यान हो मोठ्यान मोठो उत्सव आमी हांगा मनयतात. आणि आमकां गोंया भितर वयादोळा कार्यक्रम मनोवपाक संदी मेळटा हाचे आमकां अभिमान आसा. आणि ह्या बद्दल आमी देवाचे खूब आभारी आसात, कारण देवान आमचें भाग्य दिलां. देव बरें करूं. तुमचें नांव कितें म्हटलें? विठोबा देसाई, अध्यक्ष मल्लिकार्जुन देवस्थान. थँक्यू.